Sangam MLA and State Social Welfare Minister Subhash Valdesai has called upon all stakeholders to come together to make Adivasi Mahotsav 2026 a memorable event. Addressing preparations for the festival, the minister said that this year's Adivasi Mahotsav will be organized over 3 days with a well-planned schedule featuring various cultural, traditional and community-based programs aimed at showcasing the rich heritage of tribal communities. आदिवासी महोत्सव जो आसा 3 दिसांचो ह्या वर्सा 2026 तुमी करपाक ठरयला आनी तुमची पालवा खाला हो आदिवासी महोत्सव परत एकदा प्रगतीच्या मार्गार वयता कित्याक ह्या हितून कसो प्लॅन केला आनी तुमचें कशें आसा? आदिवासी महोत्सवाचे दुसरे वर्स आसा आनी आदिवासी महोत्सवाचें आयोजन हें एक वेगळे पद्दतीन आसा आनी हो आदिवासी महोत्सव म्हणजे हाचो अर्थ कितें एस टी समाजच न्हय तर आदिवासी म्हणजे आमी ह्या सायडीन रावता तितके आदिवासी ह्या संकल्पनेंतल्यान मुखार वता. म्हणजे एक विशिश्ट समाजाचो अशें म्हणचे परस हो आदिवासी इन्क्लुजीव आसा म्हणजे सगळ्यांचो आसा आनी आयोजन अशें आसा की खुबशे जाणांक दिसता आमी सरकारा कडच्यान कितें भरमसाट पयशे घेता करता अशें कांय ना. हे गांवगिऱ्या आमच्या भागांतले जे भुरगे आसात तरणाटे आसा युवक आसा आपल्या पूर्ण क्षमतेनुसार आयज ह्या एक वेगळे आविश्कार घडोवपाच्या मार्गार आसात. तुमी पळयलें जर जायत जाल्यार हो आमी लोकोत्सव जो पणजेन घडयता किंवा बाकी कडेन घडयता ताच्या पेक्षा आगळो वेगळो आसा. म्हणजे आमच्या युवकांक जे ग्रामीण भागांतले युवक आसात थंयचे जे ज्यो कितें वस्तू मेळटात ताचें एक वेगळें प्रदर्शन म्हणजे मंडप कसो घालप स्टेज कशी घालप ताचे नंतर आमकां येवकार कशें दिवप ताचे आमचे कॉस्ट्युम्स कशे आसतले आमच्यो परंपरेन कशें आसतलें ती स्पर्धा खंयच्या लोकां खातीर आसतल्यो म्हणजे तातूंतल्यान आमी आमच्यो पयलींच्यो रिवायव कश्यो करतात आमची संस्कृती रिवायव कशी जाता आमी पयलीं कसले खेळ खेळटाले ते आतां आमी परत ताचें एक फावटी प्रदर्शन कशें करतात अशे वेगळे वेगळे आमचे शिगम्याचे कितें आसतले धालो आसतले किंवा बाकीचे रणमाले आसतले ह्या सगळ्याचो मेळ म्हणल्यार एक आदिवासी महोत्सव. म्हणजे आदिवासी समाज हो प्रामुख्यान रानावनांनी रावतालो आणि त्या वेळार आपली उपजिविका करतालो आणि तातूंतल्यान आयज आमी सिविलायझेशन जाल्लें आसा. हें सिविलायझेशन जाले नंतर आमचे जे कितें डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा ताचें प्रदर्शन म्हणजेच हो आमचो महोत्सव आसा आदिवासी महोत्सव. ह्या वर्साक 3 दिसांचो आसा. म्हणजे सुरवातीच्यान म्हाका दिसता की गेले 3 म्हयने हे भुरगे खूब कश्ट करतात. हो इव्हेंट म्हणजे आमी इव्हेंट कंपनीक दिलो ना किंवा वॉलंटियरींग सगळे वॉलंटियरींग करतात ते आमचे गांवचे भुरगे. हांव तातूंत भितर आदिवासी महोत्सवान भितर हांवें फुडाकार घेतलो हांवें थोडे फार प्रमाणान योगदान दिलें पूण चड योगदान जें आसा तें ग्रामीण युवकाचें आसा कारण तांच्या मनांतले ध्येय साकार करपा खातीर तांकां मेळ्ळी ही संदी आसा आनी म्हाका दिसता की अत्यंत सुंदर असो आयोजन नियोजन प्रायोजन करून सगळे लोकांनी पळोवपा सारको हो महोत्सव आसा. हांव म्हज्या गोंयच्या सगळे लोकां कडेन मागता एक वेगळे तरेचें आयोजन नियोजन तुमकां पळोवपाक मेळटलें वेगळे तरेचे जे थीम आसा तो पळोवपाक मेळटलो आनी वेगळे तरेचे जे कार्यक्रम आसात ते पळोवपाक मेळटले. सगळ्यांनी अवश्य 24, 25, 26 हांगा वाडे सांग्यार जावपी ह्या आयोजनाक भितर सगळ्यांनी साथ दिवची आनी सगळ्यांनीच येवन ह्या आगळ्या वेगळ्या आदिवासी महोत्सवाचें दर्शन घेवचें.